कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर आसा आमचे पणजे CCPचे कॉर्पोरेटर जोयल आंद्रात, तशेंच आमचे ताळगांवचे माजी कॅन्डिडेट फाटल्या CCP इलेक्शनाचे बाब नरेश च्यारी. आज तुमकां आपोवपाचो मेन मुद्दो म्हणटा तो, आमी पळयता कितकीशींच वर्सां आमचे पणजे शहर, कोणी जर एक ट्युरिस्ट पणज्यान येतालो जाल्यार पणजेची जी आमची वळख आशिल्ली ती म्हणटा तें आमचें महालक्ष्मी देवूळ, आमची पणजेची चर्च, आमच्या मळ्यान मारुतीगड, आमचो मिरामार बीच, आमची बोगदोवा झर अशी, आनी हो 18 जून रोड शॉपिंगे खातीर म्हणजे सगळ्यात बरी शॉपिंग एरिया म्हणटा ती आमची ही पणजेची जो 18 जून रोड आसा तो आशिल्लो. सो आज आमी पळयता की एक पणजे शहर स्मार्ट सिटीच्या नांवान एक स्पा सिटी करपाचो एक प्रयत्न पणजेच्या आमदारा कडल्यान आनी ताजो पूत जो आसा, जो CCPचो मेयर आसा ताजे कडल्यान चल्ला. आज तुमकां म्हणजे हांव इतके दीस कांय उलयनाशिल्लो मिडिया कडेन, बट आज मुद्दम उलोवन दिसलें, कित्याक सकाळीं हांवें आमदाराचें स्टेटमेंट आयकलें. ताका जेन्ना विचारलें मिडियान तुमी की मसाज पार्लर आनी हे स्पा इतके पणज्यान आयल्या ताजेर तुजें कितें म्हणणें आसा, जाल्यार ताणें तुमकां उत्तर दिलें, एम आय रनिंग इट आज द CCP. हाजो आमी पूर्ण निशेध करता. एज अ MLA ऑफ पेंजीम and a minister in this government and a CCP panel which is his panel, म्हणजे जे 25 कॉर्पोरेटर जे निवडून हाडल्या ते ताणें आपल्या पॅनलाचेर निवडून हाडल्या आनी तातूंत ताजो चलो आसा जो आज मेयरूय आसा. सो तो सांगूंक सोदता की हें आपणें करूंक ना, आपल्या चल्यान केलां हें तो पणज्यान सांगपाक सोदता काय. काल आमी पळयलें आम आदमी पार्टीचे कांय ऑफिस बेरर्स तांच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी कश्यो कितें एक्टिविटीज ह्या पार्लरांनी चल्ल्या ह्यो डायरेक्ट एक्सपोज जाल्यो आनी ह्या आमदारान म्हणलें इट वॉज अ चीप टॅक्टीक. हांव ताजेरूय ताका सांगूंक सोदतां की इट वॉज नॉट अ चीप टॅक्टीक. ह्यो गोश्टी ह्या हातूंत चल्ल्या, इट वॉज चीप ऑन योर पार्ट टू गिव देम परमिशन्स थ्रू द कॉर्पोरेशन वीच यू आर रुलींग. म्हणजे हें चलयलां कितें. आज आमी पळयता सुशिला बिल्डींग, म्हणजे LIC ऑफिसा सारकिल्ल्यो ज्यो मोठ्यो कंपनीज आसा तांची थंय ऑफिसां आशिल्लीं. आज सुशिला बिल्डिंगेन जर आमच्यो आज भयणी वतल्यो जाल्यार तांकां लज दिसता थंय वचपाक. 2 स्पाक तुमी थंय लायसन्स दिल्लें आसा आनी हें कितें इम्पिरियल थाय स्पा, म्हणजे आख्खो 18 जून रोडार हांगा थाय स्पा आनी मसाज पार्लर करून उडयल्या. सो आज लोकांक जागे जावपाची ही सारकी काळाची गरज आसा. 25 आपणे फाटल्या हाका हाडिल्ले, 5 आपले पडले म्हणून आज ताणें परत मिडियाक सांगलें म्हणजे 30चे 30 आपूण हाडटलो. म्हणजे 30चे 30 हाडून आतां तुवें हो मसाज आनी स्पा रोड केला, म्हणजे 30चे 30 हाडून तूं कितें हांगा वॉकिंग स्ट्रीट करपाक सोदता. हे म्हजो डायरेक्ट आज प्रश्न आसा. एंड आय अपील टू द सिनियर लिडरशीप ऑफ द भारतीय जनता पार्टी. आय हॅव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर ऑल द सिनियर लिडर्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी की खंय तरी तुमी आज इंटरव्यून जावन हे पळय जे मसाज पार्लर मॅनर्स आसा हाजेर खंय तरी ह्यो गोश्टी बंद जावच्यो पडटल्यो. आनी आमी डिमांड करता की जी लायसनां आसा ही डेफिनेटली रिवोक करपाची गरज आसा. आनी म्हणजे हें असलें टुरिजम, मसाज पार्लर टुरिजम म्हणटा तें हांगा पणज्यान येवपाक जायना. इतकीं वर्सां हें सगळें फक्त कलंगूट बागा सायडीन आसतालें, बट आतां आमकां दिसून येवंक लागलां की पणज्यान 28 काय 30 कितें स्पा आनी मसाज पार्लर येवपाक लागले. आनी इट इज ऑल्सो स्प्रेडिंग टुवर्ड्स मिरामार, दोनापावला एंड ऑल विच इज द रेजिडेंशियल एरिया. इट इज नॉट ओनली लिमिटेड टू 18 जून रोड. ऑन 18 जून रोड देर आर एक्झॅक्टली 7, म्हणजे धाकट्याशा 18 जून रोडाचेर 7 स्पा आनी मसाज पार्लर आसा. म्हणजे हें चल्लां कितें, म्हणजे स्मार्ट सिटी टू स्पा सिटी कन्वर्शन हें चालू आसा काय कितें आमदाराचें. आनी क्रिटिसिजम म्हणटा तें आयकूनच घेवपाक तयार ना. वॉट इज गोईंग ऑन. खंय तरी लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा. आतां मार्चान म्युन्सिपालिटी इलेक्शन येतलें, बरे कॅन्डिडेट दिवपाचे आमी प्रयत्न करतले. तुमकां अशेंच रबर स्टॅम्प कॅन्डिडेट जाय जाचे म्हणजे थंय कांयच उलोवपाची तांकां अधिकार ना, हे लोकांनी आज विचार करपाक जाय. आनी बऱ्या लोकांनी म्हाका दिसता आतां फुडें येवपाक जाय. भंय आपल्याक बाबा बिझनसाक टार्गेट करतलो, आपल्या घरच्यांक कोणाक ट्रान्सफरी हें करतलो, हें सगळ्यान लोकांनी आतां विसरचें पडटलें. एक फियरलेस जावन फुडें येवचें पडटलें.
म्हजो पूर्ण तेंको असल्या लोकांक आसतलो आनी म्हाका दिसता CCP आतां सगळ्या लोकांक बऱ्या लोकांक एकठांय येवन ही लढाई ह्या बाबूश मोन्सेराता कडेन आमकां करपाची गरज आसा. You can say so. You can say so. We are definitely contesting all the 10 seats which come under Taligaon constituency. Taligaon constituency in 10 seats येतात. So 10 seatsani आम्ही panel घालतले. I'm sure a lot of the politicians from Panjim will also want to put their candidates in the 20 seats of Panjim municipality. It is illegal or running is illegal. आज पळय कोणाचो तरी बिझनस न्ही असले टुरिझम आमी प्रमोट करपाक सोदता काय. आमच्या महालक्ष्मी देवूळ आसा, आमची बोगदावाक घर आसा, हांगा कितें बरें ब्युटिफिकेशन करून हांगा कशें टुरिस्ट एट्रॅक्ट जातले. असले टुरिझम आमकां जाय. 18 जून रोडार हांगा काय बरी ड्राय फ्रुट्स गिफ्ट आर्टिकल्स असली शॉपां चलताली. रातच्या 12 पर्यंत सुद्दां हांगा टुरिस्टांची गर्दी आसताली. आज बाबडे सगळ्यांक तुमी विचारा हांगच्यान तांची कितें स्थिती आसा ती. आनी म्हाका तुका प्रश्न आसा, शूड वी प्रमोट सच अनएथिकल बिझनसीस. जर तूं म्हाका म्हणटा कोणेय धंदो घालप म्हणजे फाल्यां कोणूय कितेंय घालपाक सोदतलो. आनी मेन दुसरो आनी एक विशय सोदता, जो लिडर आसता पळय पॉलिटिकल लिडर, असले प्रोत्साहन दिवप न्ही स्वताची वृत्ती आसता. आपली स्वताची वृत्ती ज्या लोकांची अशी आसता न्ही तेच असले धंद्यांक प्रोत्साहन दिता. तुम्ही म्हणता की हेका लागून हिंगा मॅनस जाता ह्या पणजेन हे धंद्याक लागून. पळय काल कितें चल्लां मसाज पार्लरांनी ते एका प्रेस कॉन्फरन्सान तुमी कवर केलां हें तुवें पळयलें. फाल्यां सुशिला बिल्डिंगे सारकी जी बिल्डींग आसा थंय बरी बरी कॉर्पोरेट ऑफिसीस आसा, CA आसा, थंय बाकीचे डॉक्टर्स आसा, बाकीची आनी कसली क्लिनिक्स आसा. फाल्यां तुजीच भयण आनी आवयक तूं थंय धाडपाक कम्फर्टेबल आसतलो. तूं सकयल देंवता तेन्ना तुका विचारूंक हा कोणूय. फाल्यां तूंच थंय गेलो, तूं स्पान गेल्लो काय म्हणून तुका विचारतले फाल्यां. वॉट आर यू गोइंग टू आन्सर द पीपल? एंड वाय डू वी वॉन्ट सच टायप ऑफ बिझनसीस? दॅट इज माय मेन क्वेश्चन. आनीक कांयच धंदे ना हांगा. आनीक दुसरें प्रोत्साहन दिवपाक कांयच धंदे ना. एंड अगेन आय एम टेलिंग यू, मेयर कॅनॉट रन अवे फ्रॉम दीस. वेन एवर एनीबडी इज अप्लायींग फॉर एनी परमिशन, थंय CCPचो एक कॉलम आसता, नेम एंड स्टायल. थंय जेन्ना क्लियर येता मसाज एंड स्पा, तेन्ना ताका ती फायल जाय जाल्यार रिजेक्टूय करूंक जाता. सो दे कॅनॉट रन अवे फ्रॉम दीस. दे आर कम्प्लिटली रिस्पॉन्सिबल फ्रॉम टर्निंग 18 जून रोड इंटू अ स्पा रोड. इलिगल ऍक्टिव्हिटी चालू असतात. पळय आतां इलिगल ऍक्टिव्हिटी चालू आसा काय ना ते कालच्या प्रेस कॉन्फरन्सान ऑलरेडी इट इज देर इन द हे. आतां पुलिसांनी भितर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय, एक डिकॉय कस्टमर्स धाडून की इलिगल ऍक्टिव्हिटी कितें चल्ल्या आनी कितें ना ते. In the past 2 days, if I remember, the mayor himself had made a statement saying that they have returned the footage of meeting घेतलेली. We almost